इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया मुजो सेवक सफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नातेक पावतलो. जशे जायतो लोक ताका पळोवन थटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगूंक ना ते तांकां पळोवंक मेळटले आनी केदींच आयकूंक ना ते तांकां कळीत जातले. आमी आयकलां तें कोण सतमंदीत, सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झाडा भाशेन वाडलो, सुके करडे बुंतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो, जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलोलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी शेळया भाशेन शिमटून गेल्ल्या, आमी सगळीं शेळया भाशेन शिमटून गेल्ल्या, हर एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आम्हा समेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो, तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लोंवत आसतेल्या मुखार ओगोस रावतेल्या बकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, फर्मान मारले आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. जियेतेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फडकिरे उतार केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सवे ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्ता सवे ताका एक समाधी दिली. कश्टा दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपले जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवूंक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सर्वेस्पराची कुशी सफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जानवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत मुजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांडतलो. कित्याक ताणें आपणाक मरणाचे आधीन केलो आनी अपराध्यां मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासत ताणें विनाती केली. देवाचे उतार हे. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका खाण दी, म्हाका सोडूंक तुर्त कर. म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. व्यर्थ मुर्तींची पुजा करतेल्यांक तूं द्वेशिताय, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतां. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. मेल्ल्या मनशा भाशेन म्हाका तांच्या काळजांत जागो ना. फुटलेले मडके भाशेन हांव जालां. जायत्यांनी केल्ली निंदा म्हज्या कानार पडटा. भिरांतेन म्हाका वेडो घाला. म्हजे विरोध ते घुटमेळ करतात. म्हजो जीव काडूंक ते मान्य करतात. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या सेवकाचेर तुजें मुखामळ परजळ. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. सर्वेस्परा, म्हाका निराशे जावंक दिनाका, कित्याक हांव तुका उलो मारतां. नश्ट्यांक निराशे जावंक दी, मोने जावन ते पाताळांत देवो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता.
हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वासाप. तर आमी उसारताव तो भावार्थ थेर सांबाळल्या, कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कत खाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सकतेल्या लागीं भोब घालून आनी दुखांक गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो. आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबारतास ताचे उतार पाळतेल्या सोमेस्थांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो. देवाचे उतार हे